हे ती बिमलाची बिमला आनी वट्टाची कितें आतां वट्टाची सोलां हाडला पयलीं मोठे मोठे येदे आसता ते थंड जिवाक ते हेचे सरबत बी पीत जाल्यार कितें वट्टाचे मागीर तुमकां सरबत करता तेन्ना दाखयता ही वट्टाची सोलां आनी ही बिमलाची हाडली पयशांचे कोणी पयले आनी आज आनी फाल्यांचे कोणी चिंतले दीस वता ते खरे हाडटकूच खंयच्यानूय मिरसांगो कोथमीर हे ते कितें हाडले काय अशें वताक घालूंक जाय वट्टाची सोलां येदी येदी मोठी फळां येता पळय ग्रीन ग्रीन तेची वेन मेळटा ती खंयी आसता बटाणी बी वताक घातला म्हारग बाबा हिंगा म्हणून नाका कितें 4 पयशे ही बिमला बिमलाची सोलां आमटाण आसा आमटाणू आसा आनी कोकमाचे हे रोसू आसा बाटली हाडलेली आनी हे पण आसा सोलां पण आसा कोकम ही बिमलाची आनी ही वट्टाची हाचेरूच सुकयता बाय ग्रीन ग्रीन पयलीं गरम उदकान फुगत घालूंक जाय कितें पळय प्लास्टिकाचे काय कितें तरी लागला ते सुकुनी